बाबा आमी तुका अर्घ दिता तुज्या सन्निधेंत आसून तुवें फोव केल्या कसो तुका अर्घ हो जागो तुजो जावन आसा आमकां तो जागो तुवें दाखयला त्या कसो तुका अर्घ दिता आमच्या काळजांत तुका जागो आसा तूं आमचे थंय जियेता जेजू आमी जियेवचे न्हय म्हणून परत परत उसारून तुवें फोव केल्या कसो तुका अर्घ कित्याक तूं आमचे थंय आसाय तूं जिवन जेजू आमचे थंय आसाय पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा त्या कसो तुका अर्घ दिता हांव ह्या वेळार तुज्या उतरांत हांव आमचे लागीं तूं कितें उलोवन आसा की मुखारी उलय म्हणून मागता उतरांत हांव आमचे लागीं तुजो संदेश आमकां फोव कर उतर घेवंक आमची काळजां तयार अशें कसो मागता पवित्र तुमच्या बळान तें उतर आमकां शिकयत आमचे थंय काम करून दी फळां हाडून दी आमचें जिवीत परिवर्तन जावन दी तुका महिमा हाडचे खातीर तुका विधेय जावन जिवनाच्या जियेतांत सर फळां येवचे कसो मागता वेळ तुज्या हातांत दिता आमकां एकल्याक तुज्या हातांत दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवांत आमेन. आराधनांत आमी म्हळें तो महिमेवंत देव वैभवान भरलेलो आनी उजवाड ताणें न्हेसला उजवाडांत न्हेसलो देव आमकांय ताणें उजवाडांत न्हेसयला न्ही आमकांय ताणें तकस आमकां न्हेसोवन गेलो क्रिस्ताचो जीव म्हणजे थंय आसा ह्या विशयान सुमार आमी पळोवन द लायफ ऑफ गॉड इन अस आनी त्या जिवांत हांव आमी जियेता म्हणून त्याच त्या विशयान पळयत आसतना देवाचो उतर सांगता ताणेंच आमकां न्हेसयला म्हणून गलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 27 आमी पळोवचें जाल्यार गलातियरच्या बुकांत चॅप्टर 3 27th वर्स आमी वाचतना अशें पळयता क्रिस्त थंय आयिल्ले आमी सर स्नान घेतले आमी सर क्रिस्ताक न्हेसले कोंकणीन वस्तुरा बरी म्हणून बरयलां चडटीक गेला ताणें येस इट इज करेक्ट नाही पवित्रान वरवीं क्रिस्ताच्या एक पोटात आयिल्ली तुमी सगळी क्रिस्ताक न्हेसल्यात. हो तितलें ट्रान्सलेशन इंग्लीश तो दाट बूक वो बतड बूक पवित्रान वरवीं क्रिस्ताक एक कोणात आयिल्ली तुमी सगळी क्रिस्ताकच तुमच्या वस्त्रा बरी न्हेसल्यात ह्या ट्रान्सलेशन कोंकणी इंग्लीश ट्रान्सलेशन ही आसात कोणाक ओके क्रिस्ताक तुमी न्हेसल्यात न्हेसोवन घेतलें इम्पॉर्टंट how important is dress खंय गेल्यार कळटा आमकां कितलें इम्पॉर्टंट म्हणून ड्रेस एडन ऑफ गार्डनाक या चॅप्टर 3 या यू नो हाऊ लविंग गॉड इज कितलो मोगाळ देव कितलो बरो देव चॅप्टर 3 आदम आनी एवेक वस्तू ना म्हणून उपरांत कळ्ळें पदर केल्या उपरांत पदर केल्या पयलें वस्तू नाशिल्लें तेंच्या कडेन दे हॅड द ड्रेस ऑफ ग्लोरी ऑफ गॉड देवाचें महिमेचें वस्त्र तेंचें थंय आसलें दे वर फुल्ली कवर्ड केन्ना ताणें सूख केली तांकां कळीत जालें तांचे भितर आनी भायर वस्तू ना म्हणून दे लॉस्ट द ग्लोरी देवाच्या महिमेचें वस्तू ताणें उगडायलें देवाचें उतर सांगता तांकां भेद दिसलें आनी तांकां लज दिसली नॉट टू थिंग्स हॅपन देव विचारता खंय आसाय तूं म्हणून वेर आर यू ओ आय एम अफ्रेड ओ आय एम लायक दीस देव सांगता तुका कोणें सांगलें सेकंड सवाल व्हाय डीड यू नो हाऊ डीड यू कम टू नो आय नेवर डीड यू लायक दॅट एक्चुअली देवाक कितें सांगचें ना आमकां आमी तुका तशें रचूं ना तुका महिमेन पडलें न्ही कशें देव उगडलें म्हणून मागीर देव सांगता मागीर आमकां बुद्ध सतीचें कितें जालें म्हणून But the beauty of the Lord is Genesis 3:21. Genesis 3:21 कितें सांगता Genesis 3:21 सोरेस्परा देवान मनशाक आनी तेचे बायलेक सामद्याची मुस्तकी करून न्हेसयली. स्वरस्पर देवा मनशाक आनी पत्नी आदम एंड ईव हिज वाइफ ताणें कितें तयार केलें मुस्तकी सामद्याची तयार केली आनी तांकां न्हेसयलें द फर्स्ट क्लोथ्स फॉर द मॅनकाइंड गॉड हिमसेल्फ मेड देवानच ती शिवली तयार केली मस्ट हॅव बीन व्हेरी ब्युटिफुल कोट द गाऊन म्हणून बरी आसलो तो कोट इट्स नॉट अ स्मॉल गार्मेंट टोटल कवर करूंक ताका आनी देवानंत
necessarily to kind clothes. And God said, I am covering you, your shame and your rejection. तुका किती बघलें की तेव्हा आता तुका कवर करणं तुका हे घालता. तर आता म्हाका समजलें त्याची लेस कवर जाली डस आणि त्याच्या भितर कितें ताणें होगडयलें की तें एक एक्चुअली गॉड गेव हिम इनर गारमेंट ताका दिल्लें खंयचें जावन आसा तें न्हेसयतना ताच्या भितर ताणें कितें होगडयलें की ताका एक लिबणी सकत दिली ताणें मुखार जिवंक. But we know this is the covering God was preparing to give through Christ Jesus. जेजू क्रिस्ता मरे पाते परमनेंट कवरिंग ताका दिवक ते दिस देवान दाखयलें. कशें रगत वारोवन पदकाच्या बक्षण्याक 4 टेस्ट म्हणटा आमी 4 रनर म्हणया सवळी म्हणटा. Yes, this is exactly the shadow of Christ Jesus. रगत ते दिस ताणें वरयलें आनी त्या रगत वरयले वरवीं पदक तांचे ते दिस कवर केलें. मुखार क्रिस्ताच्या रक्तांत कंप्लीट कवरिंग करूंक आसा म्हणून आनी ताका जगलो न्हेसयलो ताच्या वस्तू करलें. आनी आफ्टर दॅट ही रिमूव्हिंग फ्रॉम द गार्डन ऑफ एडन संवसारा काडलें ताणें. मातयेंतून आयलोय मातयेक तायेक चड हांव बचाव करता क्रिस्ता मुखांतर आनी तुका महिम्याची कुडी मुखार हांव दितालो अशें म्हणून ताका ताणें वाग्दान करून ते दीस सांगलें. आतां तुमी एक चिंतून पळोवचें जाल्यार what do you see about God? God wants to cover his people. देव ताच्या लोकांक कवर करूंक अपेक्षिता. खंयचें तांव कवर करूंक भियेता लजेता आनी देव तांव पयस गेल्ल्याक लागीं पत्कन तांव पयस आशिल्ल्याक ताच्या रक्त मुखांतर बगसून ताचो दोगलो घालून तो फाटी हाडूंक अपेक्षिता. दॅट्स वॉट इज द होल स्टोरी ऑफ द बायबल. बायबलांत तेंच आदी कांड तावन एंडमसून आमी पळयता आनी देवान दिवचे तें वस्तू तो जीव देवान आमकां दिला म्हणटा आसतना ताणें जीवा संगत ताचो दोगलो दिला. कोलो दोगलो नितीचो दोगलो जावन आसा. आनी दोगला भशेन आनी एक सांगता खंयचो बोणाचो दोगलो कोणाक दिल्लो? जोसेफाक. जाकोब इज अ व्हेरी लविंग फादर. इतलो मोगाचो बापूय जाकोब 12 जाण पूत आसले पूण एकलो तसो चड मोगाचो फेवरेट जालो. बोणाचो दोगलो करून जोसेफाक ताणें न्हेसयलो. उरल्या भावांक कितें जालें? असो पेट्ट आटोपेट्ट बाप असो पेट्ट म्हाका खायना आनी ताका सपनाय पडटली कोणाक? जोसेफाक. कशें दोगलो दिलो की तशें देवूय तसो फेवरेट जावन आशिल्लो. देवान ताका स्वप्नां दिली मुखार जावच्या विशयान. हें आयकून ताका आनीक चड मसर जालो. ताणें प्लॅन केलें आतां कशें म्हणी जिवंक सोडून जवळ आसल्यार बापूय सकट ताका दिता आमकां कांय ना आनी तो एक संदर्भ आयलो आनी तो संदर्भ देवान करचो जावन आसा. त्या दिसा 37 कळीत आसा ते एका रानांत आसा थंयसर ताचो हिंड काडून सोरोंक गेले. मागीर जोसेफाक जाकोब प्लेटा पळोवलें कित्याक लेट जालें म्हणून हे पळोवन तासात हांगा आयलो ड्रिमर सपनां पळोवन सगळ्याक आयलो म्हणून स्वप्नेली ड्रीमर कनसु काणुव अनुबंधन. ओके यू नो द एल्डेस्ट सन कालें नांव 12 जाणां पुतां पैकी मलगडे पुताचें नांव कितें? रुबेन. यू नो रुबेन इज अ गुड मॅन. इन दॅट सिच्युएशन वाय रुबेन चिंतलें हाका जोशी मारून वचो. ताणें सांगलें जोशी मार हें काण लगड ओ ड्रीमर यू डिडंट वांट टू प्रोटेक्ट यू वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट हिम. रुबेनान ताका राखाचें म्हणून चिंतलें. सो रुबेनान ताणें सांगलें आनी हांगा पोट्टू बाय आसा उदक जातली बाय आसा तातूंत घालया. रुबेनाची आयडिया कितें? आय वॉन्ट टू टेक हिम बॅक होम. बापाय सांगलें ताका फाटीं हाडचें म्हणून जोसेफाक रुबेनान तशें केलें. बट वॉट हॅपन्स थंयसर मिडियनाइट्स येतात आनी त्या वेळार रुबेन थंयसर ना. कोणें केलें तें मांडावळ? देवान केलें. रुबेन हॅज गॉन समवेअर वी डोंट नो वेअर. नेचर कॉल वॉटेवर वी डू नॉट ही इज नॉट देअर. आनी मिडियनाइट्स थंयसर पटलां वयता आसतना हे उरले 11 जाण नाव द रायट टायम ताका तांकां सेल करया म्हणून. एक्चुअली बिफोर टेकिंग ताणें फस्ट थींग काणें केलें ताणें जोसेफ येतानंतर ताचे वस्तूर काडलें. तसो दोगलो काण ताका भायर गेल्लें. Then you remember they removed his the beautiful garment आनी भायर गेल्लें. मिडियनाइट्स येताले ताका ताणें सेल केलें. मागीर रुबेन येयलो. रुबेनाक चली कांय करचें बापाय केन्ना सांगायचें ना मलगडो. रुबेन वॉज ऑलवेज थिंकिंग अबाउट हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी.
ताका जबाबदारी आसली भावांची. रुबेनान सांगलें आतां कितें सांगू जाल्यार उरलें सांगता तेका आयडिया करता कांय नाका असो दोगलो आसा न्ही तो रगतांत बुडयया म्हणून ताणी एक बोकडो मारलो. मेडिटेट हांव थोडी नॉट रीड मेडिटेट ओके. ताणी तो बोकडो मारून त्या रगतांत तो शालो जोसेफाचो बुडोवन आनी वरयां ताका एका प्राण म्हणटा ते जोशी मारला म्हणून सांगया म्हणून डिसायड करता आनी घरा वयता. आनी तो तांबडो रगतांत बुडिल्लो दोगलो जोसेफाचो व्हरून बापायक दाखयतात आनी बापाय रडतो वय तुजो पूत खंयच्या गिराण बंद ते ताका कावंसर ना. बट बिकॉज ऑफ द ब्लड जोसेफ वॉज प्रोटेक्टेड. ते रगत कितें मारयलें ते दिसा जेजूचें रगत दाखोवन दिता. बोकडो तांच्यान सत्यक मारिल्लो आनी जोसेफ ही जेजूचें प्रतिरूप जावन आसा ताचें रगत व्हरोंक आसा. आनी वी नो द क्रिस्मस स्टोरी. इट इज अ ब्युटिफूल शॅडो ऑफ जीसस. ते रगत ताणें पळयलें ते जाणा जाकोबाक वचना तो जिवंत आसा पूण उपरांत ही काणी कंप्लीट जाता. कितें देवाचें योजना. ही वॉज प्रोटेक्टेड बाय गॉड. इस्रायलाचो सगळो सोडवण जावन जोसेफ आमी पळयता इजिप्तांत. नाव द पॉयंट इज द क्लोथींग. जोसेफाचें क्लोथींग आमकां कितें दाखयता मुखार जेजूच मुखार येवचें सोडवणेचें रक्ताचें काम आनी देवान आमकां कवर करचें ताच्या दोगल्यान. सो आज आमी हें सकट सवाळी फाटल्या पन्नासल्यान पळयता आसतना जेजू गुत्त पळयता हांव त्या सांगलें यू नेवर सी एनीथिंग बट द ब्लड ऑफ जीसस and the protection and deliverance through Christ. क्रिस्त मुखार जें तें सोडवून आमी पळोवन येता. आतां हांगासर नव्या घेत आसतना आयझाया 61:10 बरयलां. कितें आयझाया 61:10 बाय हार्ट आसा गे 61:1 61:10 ओके. आयझाया 61:10 सेज हांव सत्त आसता म्हज्या सर्वेस्परांती. आय ग्रेटली रिजॉयस इन माय लॉर्ड. माय सोल शॅल बी जॉयफुल इन माय गॉड फॉर ही हॅज क्लोथ्ड मी विथ गार्मेंट्स ऑफ सॅल्वेशन अँड covered me with the robe of righteousness. हांव आतां कितें सांगता म्हळ्यार नव्या सोल्यांत देवाचें कवरींग. सादारण बायबलांत कितलीं कवरींग आसात ह्या ड्रेसा विशीं पळोवचें जाल्यार देर आर सो मेनी यू कॅन लिस्ट आउट. वस्त्र घडून ड्रेसीस इन द बायबल. वॉट कायंड ऑफ गार्मेंट्स आर देर? दिस इज द रायचियस गार्मेंट करेस्पॉन्ड टू क्रायस्ट. क्रिस्ताक दाखोवन दिवचें हें गितीचें गार्मेंट जावन आसा. पन्नास सोल्यांत ते खंयचे गार्मेंट घालतले? उपास करताना खंयचे घालतले? कोणी तट्टू. Why are they doing that? The garment was an indication of what they are. ते कोण जावन आसा त्या भितर कितें घडटा म्हणून दाखोवंक तांचे वस्तूर आसलेले. टुडे ऑल्सो डॉक्टराचे गार्मेंट घालता डॉक्टर्स कोट आनी स्टेथोस्कोप ऑर वायट कोटाक घालता. वकिलांचे घालता आमकां वकील कोण घालता? वकील कोट घालतात. जड्जाचें एक किंगड आसता. टिचरांचें एक युनिफॉर्म आसलें पयलें आतां तुमचें नांव म्हण दिसता. ओके. सो डिफरंट पीपल आर्मीचे युनिफॉर्म आसा वेरियस. द ड्रेस इंडिकेट्स who they are ते कोण म्हण. सो पन्नास सोल्यांत ते गोणी तट्टू घालतले कालाचे वस्तू गुणयेचे वस्तू आनी गोबर घालतले. इज इंडिकेटींग इज नॉट हॅपी. ताका उपास करनासा. जेवणाच्या बुकांत आमी पळयता मागणी करतना ताणें करतले पन्नास सोल्यांत मागण्याचें एक वस्त्र आहलें तांकां एक मागण्याचो शालो दिल्लो. इस्रायल लोकांक ते मागण्याचो शालो घालना ते मागणी करून खूब येताले. आतां हे सोरसवळ्यो क्रिस्त मुखांतर आमकां मेळचें तें परमनंट नितीचें वस्तू. जेजूस तें वस्तू जावन आसा. वाट आदामानी हे वेळ देवाक कितें सांगलें गे मुखार हांव सुद्दां तुमकां क्रिस्त मरिपाक म्हज्या पुता मरिपाक परमनंट न्हेसोण दिता म्हणून हे दीस देवान दाखोवन दिलें. जोसेफ असो दोगलो जावन दी. पन्नास सोल्यांत कितें ते मागण्याचें वस्त्र घालतले गे या आराधनाचें वस्त्र घालतले गे ते बरी दाखोवन दिता. देवाचें क्रिस्त मुखांतर येवचें तें परमनंट नितीचें वस्तू.
महायाजकाचे वस्त्र असले मग तसं गे महायाजकाचे वस्त्र मस्त असतात ते मेळावतात पळे ते कोणा दाखवून दिता महायाजकाचे वस्त्र जेजूक दाखवून दिता जेजू आमचो महायाजक जावन आसा आता आम्ही क्रिस्तांत हें आयिल्ले जेजूक नेसल्या म्हणटात देवाचे उतर केदार नेसल्या आनी आता दोन संगती आमी समजूंक जाय बादच्या वर्सांत आसतना जेजूक आमी नेसता की देव आमकां नेसयता आमी नेसता की देव नेसयता आदाम आनी एवेक देवान नेसयले बरी देव बाप क्रिस्ताक आमकां नेसयता देवा वरवीं तुमी क्रिस्तांत हें आसात 1 Corinthians 1:30 Because of him you are in Christ Jesus. जेजू तुमचे कान जावन आसा तारण जावन आसा जेजू तुमचे नित्यपण जावन आसा जेजू तुमचे पवित्रपण जावन आसा जेजू तुमचे सोडवण जावन आसा विस्डम जावन आसा या जाणवाय जावन आसा क्रिस्तान आमकां नेसूंचे They were clothed by God. हांगासर आमी वाचन तें वाचन करेक्टली ओके Colossians 3:9 वाचा 3:9-10 10 on Colossians 3:10 आपली संपूर्ण ओळख तुमका देव आपल्या सारख्या तुमका हाडटापर्यंत देव आमचो रचना कडन असताना तुमका नवे करीत आसा verse 9 नंतर एकामेका खोटे नाका परण्या सैवाक ताच्या तत्वासमेत पाठ करता नवे सैव तुम्ही नेसलात ओके तुम्ही नसल्यात that you have put off the old man with his deeds verse 10 and have put on the new man which renewed in knowledge after the image of him who created him ती इमेज ताणे रचली केल्ली क्रिस्ताची आणि ती तुम्ही नसल्यात actually God has put it on you God has put that dress on you देवान आम्ही बचाव जात असताना ती नेसवणूक आमकां ताणें दिली आता put on म्हणून शब्द सोय करत आमी समजून गेल्यार आमकां कळटा ग्रीक भाशेंत एंडुओ म्हळ्यार यू आर बिकमिंग वन विथ दॅट ड्रेस तो ड्रेस कितें तुमी घालागी त्या ड्रेसाचे या त्या एका व्यक्तीचे संपूर्ण तुम्ही एक जातात म्हणून ओके सो लुकाच्या वाचनात बरयलां 24th चॅप्टरांत खंयसर पळयता तुमकां वयर येवन तुमकां नेसयतलो म्हणून ओके Luke chapter 4 you just see 24 last when the Holy Spirit will be anointing you or enduing you with His power Luke 24 at the last verse wait in Jerusalem till the Holy Spirit comes upon you and you will be endued with power nanasa आणि त्या काळात अंतर्गत ते वरते संतोषात जेरुसलेमा पाठी गेले थंय हर एक दीस देवाला पहिले आशीर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी सरकार उबार मेलो आनी त्या काळात अंतर्गत ते वरते संतोषात जेरुसलेमा पाठी गेले verse 49 नंतर 24:49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत हांव येवचे सक्तीन तुमी बळवून जायसर तुमी शारांत दिसता रावत thing is correct sir but tarry in the city of Jerusalem until you be endued with power on high हांगा endued म्हणटा आसतना तुमकां वयर तावन ती सकत तुमचे वयर वस्त्र बरी कवर करता बरें तुमी राखा म्हणून until you are endued or you are clothed with power from high जेजून सांगलें तुमी राखा पळयतात तुमचे वयर येवन त्या वस्त्रा बरी तुमकां कवर करता बरें so what I'm saying is there is two coverings one is at baptism then there is the covering of the Holy Spirit पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर येवन तुमकां कवर करता आता नवी सृष्टी जात आसतना आमकां देवान ताच्या आनी तेच्या वस्त्रान दगल्यान आमकां नेसयलें it is God who covered us with his righteousness तो उजवाडांत नेसून आसलो देव ताकाच आमकां नेसूंक फाव करता ताचो जीव आमचे थंय ताणें दिल्ले तळास ओके इट इज दॅट ही पुट्स हिज righteousness
ताचे नितीचे वस्तू आमकां तो नेसयता. आमी मस्तपणी सांगता हांव जियेना क्रिस्त जियेता. इट्स द रियालिटी. ओके, तेन्ना आमी आज आराधना वेळार सुमारपणी आयकलें एकेदाळे देव आमकां सांगून आसा आज क्रिस्त आमचे ते जियेता. कित्याक ताणें ताचे नितीचे वस्तूय आमकां आमच्या भितरल्या मनशा वयर नेसयला. तें नेसोन आमच्या वयर आसा. ती नेसोन आमी नेसोन आसा. ओके, ह्या नेसोनांत आमी आसता आसतना ताणें दिल्ल्या त्या नेसोनांत आमी आसले वरवीं आमच्या जिवितांत ती नेसोन दिसून येवंक जाय म्हणून देवाचे उतर सांगता. द ड्रेस दॅट यू वेअर इट हॅज टू बी सीन आउटसायड. भायर कशें दिसता आमचे वस्त्र? आमचे वस्त्र भायर दिसता न्ही. सोबीत आसल्यार सोबीत दिसता, सोबीत नासल्यार सोबीत ना म्हणून दिसता. आमकां केदाळे सोबीत जावन आसूंक आशा आसता. ओके, केदाळे आमी बरें ड्रेस घालची आमची आशा आसता. आतां देवान आमकां हे ड्रेस दिल्या मागीर आमी कशें आसूंक? देवान अशें नेसयलां मागीर देवाचे उतर सांगता तुमी क्रिस्ताक नेसोन जिये जाय म्हणून. ओके, लेट्स कम टू रोमन चॅप्टर 13 घेया आमी. रोमन चॅप्टर 13 12 and 14 वर्सियां. रात खबर जायत आयली आनी दीस उदेमचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसया. आमची साल संकट दिसा उजवाडा जियेतेल्या जणांक साजले जावन असो. पोटाटपण आनी बेबदेपण, कामाचार वा बासकळपण, झगडी वा मसर आमकां नाका. सोम्याची जो क्रिस्त कशें तुमचे झुजा कावाच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडार सोडसोडा. सो हांगासर देवाचे उतर सांगता क्रिस्ताक तुमी उजवाडाचे कवच जावन नेसया म्हणून. वर्स 12 सांग रात खबर जायत आयली दीस उदेंत जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक फाट करया आनी उक्त्या उजवाडांत आस जाय जाली कवचां नेसया. वर्स 12 and let us put on the armor of light. ओके, खंयची कवचां? उजवाडाची कवच. जेजूक तुमी भितर नेसल्यात देवान तुमकां नेसयलें. आतां कितें देवान तुमकां भितर नेसयलां की तें भायर जस्ट नेसनात हांव तुमी नेटर या म्हणून सांगता देवाचें उतर. यू पुट ऑन वॉट यू आर पुट इनसायड. देवान कितें तुका भितर नेसयलां न्ही क्रिस्ताक तें तुज्या भायल्यान उजवाड जावन तें दिसून येवंक जाय. देखून तो सांगता काळोखाची कामां सोड आनी उजवाडाची कामां कर म्हणून. सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचें कवर करना तुमी नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडार सोडा. आतां क्रिस्ताक कवच कर नेसें ताणें आमकां दिल्ले वरवीं आमच्या भितर. ओके, तो आमचो नितीचो दगलो जावन आसा. सर्वस्वाची वस्तू ताणें दिला. आज क्रिस्ताक आमचे वयर नेसें म्हणटा आसतना तो एंडो. ओके, दॅट हीज कवरींग. तो ग्रीक सुद्दां कितें सांगता म्हळ्यार कितें तुमी नेसतात की ताचेर बरी जातात. नाटकांत पाठ करचे आमी पळयलें न्ही. नाटक फिल्मांत आनी बरें एक्टींग करतात. समटायम्स दे इनवॉल्व सो मच इन द कॅरेक्टर त्या कॅरेक्टर बरें ते जातात. एकल्यान पिशाचें एक्टींग करचें म्हणून प्लॅन केलें आनी एका पिशाक धरून हाडलो न्ही. आनी पिशाक धरून हाडून पिशाची बरी एक्टींग करूंक सुरू करना. तो कशें करता तें सांगता. फुल्ल तें कॅरेक्टर ताणें घेतलें न्ही आनी तूं एक्टेड आनी फायनली तोय पिसो जालो. मोस्ट जाण सुसायड करतात तसं एक्टर्स बिकॉज दे वॉन्ट टू एक्ट अकॉर्डिंग टू दॅट पार्ट. त्या कॅरेक्टर प्रमाणे ते एक्ट करतात. एक्ट करून त्या कॅरेक्टर भितर येतात. डिप्रेशनाक येतात. दॅट्स द रिजन. मस्त जाण एक्टिंगांत इनवॉल्व जाल्ले त्या कॅरेक्टरशीप करून तातूंत मॅच्युअर तातूंत इमर्स जावन दे बिकम लायक दॅट एंड दे आर नॉट एबल टू लिव. एस्पेशली दोज एक्स्ट्रीम कॅरेक्टर करचे गिरायक. That they do. When you put on something, you become like that person. Now that's what the Bible is saying. You have put on Christ. Christ तुझ्या भितर आसा. देवान तुका नेसयला. आज तूं ताका कवच जावन नेसोन काडके. That means you become one in character with Christ. Christ सांगता ताच्या गुणांत एक जावन. That is happening in the world negatively. संसारांत negatively जाता. We don't want that. But positively, what we see here, become one with what you are putting on that character. Krishna तुमचे कवच जावन नेसूंक जाय. And this is often repeated.
आनी एक कवच कितें म्हणून हांगासर पळयतना उजवाडाचें कवच म्हणटा तो उजवाडान न्हेसला देव आनी तेंच उजवाडाचें वस्त्र ताणें आमकां दिलां न्हेसोवंक त्या उजवाडाचें वस्त्र आमी न्हेसून आसा आनी हें न्हेसून आसतना कोण दिसता भायर दिसलें वस्त्र न्ही आनी हर एक वस्त्रान मात्र आमी रेकग्नायज करता थोडे फावटी मॅन एंड वुमन वस्त्र चेंज केल्यार कांयच जायना न्ही मॅन मे बी इन द वुमन्स ड्रेस ऑर वुमन इज इन द मेन्स ड्रेस कन्फ्यूज जाता द हेअर ऑल्सो इज शॉर्ट ओके केस इकत नाशिल्ल्या आयडेंटिफिकेशन इज थ्रू द ड्रेस सो आमी क्रिस्तांव न्हेसले जाल्यार मात कळटा हो क्रिस्तांव ना that is the character which is inside and it become one with that character whom you have put on ते कोणाक न्हेसलाय की ताच्या सांगता एक संगती आसता that is what means put on Christ okay and मुखार तें सेम बरयलां सेम वर्स कितें आमकां रोमन चॅप्टर 13 आमी पळोवन आसा थेसलोनियन्स बुकांत तें आसा what is the armor of light उजवाडाचें आर्मर कितें जावन आसा उजवाडाचें आर्मर वस्त्र 1 Thessalonians chapter 5 verse chapter 5 8 and 9 पूर्वीचा उजवाडाची आमी मीन सांभाळून रावया भावार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी न्हेसया बाचवेचो बरवसो जावं आमचे शिरास्त्र देवान आमकां आपल्या क्रोधक पुण्यभुमनात पगार समया जेजू क्रिस्त उदेशी सोडवण जोडूंक आमकां निर्मिल्या ओके हांगासर बरयलां उजवाडाचें कवच कितें म्हणून देवान आमकां वसयतात उजवाडाची आमी मीत सांबाळून रावया उजवाडाचें कवच उजवाडाचें आमी जावन आसा उजवाडाक आमी न्हेसून आसा तें कितें जावन आसा भावार्थ आनी मोगाचें कवच आनी बाच्या वेळसो बरवसो जावन तुमचें शिरास्त्र तीन संगती आसा कितें जावन आसा उजवाडाचें कवच उजवाडाचें वस्त्र द आर्मर ऑफ लायट इज दिस 1 Thessalonians 5:8 it says what is the armor of light त्या उजवाडाचें कवच कितें म्हणून थंय सगळें बरयलां breastplate of faith and love and helmet of hope of salvation so उजवाडाचें कवच कितें faith hope and love भावार्थ मोग आनी बरवसो करेक्ट रोमन चॅप्टर 13 12 कितें आसा आनी 13 हांगासर तें बरोवन आसा उजवाडाचें कवच हें जावन आसा क्रिस्ताचें नित्योत्मा ताचेर दवरलो भावार्थ आनी ताणें दिल्लो भावार्थ आनी ताच्यान दिल्ली निरीक्षा when you have this you put on you walk by faith त्या एका भावार्थांत रावन आमी सॅल्फी जावन आसा ताचे उजवाडाची कामां आमचे जावन भायर दिसोवन घेवची जावन आसात Now same thing is there in Ephesians chapter 4 and Colossians chapter 3 okay Ephesians chapter 4 केल्यार आमी हेंच पळयता Ephesians chapter 4 केल्या 22 23 24 आमी पळयता Ephesians 4 22 आतां तशें आसता तुमी तुमची आदली साल सांडोवन आपल्या पटवंदण्या वरवीं तुमकां नासा कोण पावयता ते परणे व्यक्तित्व तुमी कान उडय जाय तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंतप नवे जाय जाय देवाचे प्रतिरूप रचले नवे व्यक्तीत पूण जे जिवनान दिसता ते नितीवंतपणाचे आनी देवभक्तेचे नवे व्यक्तित्व तुमी न्हेसत आमेन कितें तुमी कान उडय जाय परणे व्यक्तीत पाच्या वर्सांतून आमी कान उडयलें पोरनो मनीस गेलो आनी नवो मनीस जावन आमी उठल्या सो वी कन्फेस बाय वर्शिपिंग ऑल्सो आराधना वेळार आमी सांगलें क्रिस्त सांगता मेले हांव क्रिस्त सांगता न्ही गेपलें क्रिस्त सांगता उठल्या आतां क्रिस्त सांगता बसोनी आसा पूण हांगा बसला न्ही आमी वॉट डज इट मीन यू आर सीटेड विथ क्रायस्ट आमी हांगा बसल्या आमी क्रिस्त सांगता बसल्या पण हांगा बसला न्ही The spirit that is born again, the life that is given, आमचे आत्मीक स्थान थंयसर आसा the position of power देवाची सकत येणार वाडटा आनी ती सकत आमच्या काळजांत मेल्यात ताणें but आमचें standing the position that he has given is there because we are the heavenly citizens केला ताणें आमकां that is the thinking तें एक renewed thinking आमकां आसूंक जाय आमी हांगाचे न्ही तेंचे म्हणा That's the place we finally go. But right now, आता आसतना त्या आसतना ताणें आमकां बसयला. That is the position he has given us. पूण हांगासर आसा
ताच्या आत्म्या मरिपात हांगासर येता. हांगाचो 4:22 सांगता तें तुमी सण सोडल्यात. आदले सणानं कोट्या वगड्यावर मी नासाक पान वयतात परत व्यक्तित्व कांड उडयला. तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिताप नवे जायचे. खंयचे प्रमाणे वर्स 24 प्रमाणे देवाचे प्रतिरूप जावन तें नवें रचलें तें व्यक्तित्व म्हणजे देवाक सरी आसा तें नित्यपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व. सी इट इज क्रिएटेड म्हणून बरयलां. तें सृश्टी केल्लें देवान केन्ना आमी बोर्न अगेन जाता आसतना. दॅट इज द ड्रेस दॅट ही पुट ऑन अस. आमकां नवी सृश्टी जावन ताणें केलें. दॅट इज पास्ट टेन्स. आतां तुमी तें कितें जालां तें तुमी भायर न्हेसोवन दाखोवंक जाय. वर्स 23 सांगता तो हें चिंतापू तुमचें जावन आसा जाय. अंतस्करण चिंतापू नवें जाय आसता. ह्या नवें जावन दवरूंक जाय रिन्यूवल. कितें देवान भितर केलें कितें भायर दिसून येवंक जाय. सिंपल. What he has put inside the dress, let it be seen outside. You put on outside. तुम्ही भायल्यान तें ड्रेस घालना तुमकां दाखया. John speaks about the character. त्या व्यक्तीक तुम्ही नसल्यात की त्या व्यक्तीचे कॅरेक्टर तुमचे थंय भायर दिसून येता. सैतानाचो नेगेटिव्हली पाठ करूंक शकता जाल्यार देवाचो लोक जावन आमी देवाक नशिल्ले आमी क्रिस्ताक नशिल्ले आमी क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कितलें दिसाचें चड दिसूंक साद आसा. It's all requires alignment with his thinking. ताच्या आलोचने प्रमाणे आमी आमची आलोचना एक करचें जावन आसा. That's mind and heart united. ते दोन्ही संगत आमच्या युनाइट कर आसतना renewed in the spirit of your mind. When you are renewed, त्या आलोचना तुमची आलोचना एक जात आसतना तें कॅरेक्टर येता. So we'll come back to Colossians book आमी पाटी येवया. Chapter 3. Colossians बुकांत लास्ट टाइम चॅप्टर 3 1 to 4 आमी पळयलें आमच्या स्थाना विशयांत. आनी मुखार येत आसतना तो सांगता कितें तुमकां स्थान दिलां गे त्या वरवीं तुमची जबाबदारी अशी जावन आसा म्हणून. ताच्या उपरांत तो सांगता तुमचे प्रॅक्टिकल जिवितांत कशें आसूंक जाय म्हणून. आनी तेंच आमी पळयता वर्स 9 5 आमी बरयलां तुमी एका काळार तुमी कशें आशिल्ल्यात म्हणून. वर्स 9 तो सांगता पटय नाकात कर्तुमानी समेत पाठ कर नव्या सैमात नेसल्यात. दॅट इज अ पास्ट टेन्स. तुम्ही नव्या सैमात नेसल्यात ऑलरेडी देवान तुमकां नेसयलें तें तुमकां आयलें. आनी वर्स 10 सांगता संपूर्ण वळख दिवन आपल्या सारकें तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. ओके ट्रान्सलेशन इल्लें सरळ आसा बट मिनींग इज सेम. यू हॅव पुट ऑन द न्यू मॅन विच इज डन एट बर्थ which is renewed in knowledge after the image of him who created him. ताणे सृष्टी केलें तो नवो मनीस ताच्या त्या सारकाचे जावन तुमी नवी जावन तूं बसूंक जाय तुमच्या जिवितांत. देखून मुखार सांगता तो कितें करचें म्हणून देवान वेंचून काडलेले तुमी देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेचे दायळायेचे दीनपणाचे मोवाळायेचे आनी सोंसणिकेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. वर्स 12 या काळीज आसूंक जाय म्हणून आसा बट इंग्लीश सांगता पुट ऑन देयरफॉर. हांगासर सांगता तुमी हें न्हेसोंक जाय. As the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. हांगासर परतून सांगचें तें कितें तुमी भितर देवान दिलां की क्रिएट केलां की तें भायर तुमचें ड्रेस दिसून येवन दी. फॉर बेअरिंग वन अनदर एकामेकाक वर्स 13-14 एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दूध सोंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. तुमी दितात तें बक्षणे सोम्या तुमकां दिलां त्या बक्षणे बरी जावं. पूण त्या चड शिगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचे 14 कितें सांगता अबव ऑल दीस पुट ऑन लव म्हणटा. कोंकणींत मोग आसूंक जाय म्हणून एक्चुअली हांगासर सांगता मोग तुमी न्हेसूंक जाय म्हणून बरयलां. पुट ऑन लव विच इज द बॉन्ड ऑफ परफेक्टनेस. आतां देवान मोग तुमकां दिल्लो आसतना देवाचो आगापे मोग तुमी तो न्हेसूंक जाय. न्हेसचें कशें दिसून येवंक जाय. कशें दिसचें टू बिकम वन विथ दॅट कॅरेक्टर. कितें तुमी नसल्यात की त्या कॅरेक्टराचें एक सोन आसतना त्या मोगांत तुमी रावंक जाता. त्या मोगांत काम करूंक जाता. करचें सगळें मोगान करा. मस्त पडी आमी शिकल्या मोगा विशीं मस्त मेसेज केल्या. इट इज मोर ऑफ डुईंग
or going in what he has already told us. किती आमकां ताणें हे थोडंसो मोगा विशयन शिकयलांगे तांतू आमी मुखार वचन जावन आसा. वर्स 15 तावणी तेंचा शिक्षणांत तेंचा आमी कशें आसूंक जाय म्हणून. So what we see ultimately is what Christ has given you as the clothing. क्रिस्तान आमकां ताचे ड्रेस दिल्या आसतना त्या ड्रेसांत आमी एक जावन आसून ते भायर दिसून आमच्या बरी आमचें जिवीत जावन आसूंक जाय. द रोब्स ऑफ रायचियसनेस, यू एक्ट रायचियस. द रोब्स ऑफ साल्वेशन, गार्मेंट्स ऑफ साल्वेशन, युअर लायफ विल बी शोईंग द साल्वेशन फ्रूट ऑफ साल्वेशन आमचे न्ही दिसून तूं येतालें. झकरिया म्हणलो एक याजक आसलो, महायाजक. झकरियाच्या बुकांत चॅप्टर 3 देव कितें करता म्हणून आमी पळयता. When your dress is getting not okay with God, देवा मुखार आमचे ड्रेस म्हणटा आसतना सांग, ओके, बरी नसली आसल्यार कितें जाता. चॅप्टर 3 झकरियाचो बुक 1 to 5 वर्सां तो एक महायाजक त्या काळार उपरांत ताणें म्हाका प्रधान याजक जोशुआक दाखयलो. जोशुआ तो सर्वेस्पराच्या दुता मुखार उबो आसलो आनी ताचेर आरोप लावन सैतान ताच्या उजव्याक उबो आसलो. सर्वेस्पराच्या दुतान सैतानाक म्हळें, सैतानाक सर्वेस्पर तुका दुनिया मुखार कर. वय जेरुसलेम वेचून काडिल्लो सर्वेस्पर तुका दुनिया मुखार कर. ओ मनीस उज्यांतले काडिल्ले कोलींतले दुता मुखार उबो आसलेलो जोशुआ मेली वस्त्रां न्हेसून आसलो. ओके, वर्स 4. दुतान आपणा मुखार उबे आसल्यान म्हळें, ताची मेली वस्त्रां काडा. आनी ताणें जोशुआक म्हळें, पळय हांवें तुजो अपराध काडला आनी हांव तुका उत्सवाची मुस्तायकी न्हेसयता. आमेन. हांगासर आमी कितें पळयता, एक दर्शन झकरिया प्रवादीक देव दिता. कोणाचें दर्शन? जोशुआ प्रवादीक याजकाचें. जोशुआ त्या काळार ती एक महायाजक जावन आसा. इट्स अ डिफरंट जोशुआ. जोशुआचो बुक तो इंग्लीश. हांगासर त्या काळार जोशुआ महायाजक जावन आसलो. देव झकरिया प्रवादीक हें दर्शन दिता. ह्या दर्शनांत कितें पळयता तो? ताणें जोशुआक पळयलें आनी मेळ्या वस्त्रांत पळयलें. आनी कोण आसलो ताच्या उजवाक? देवाच्या सर्वेस्पराच्या दुता मुखार उबो आसलो. ताचेर आरोप लावंक सैतान ताच्या उजव्याक बसून आसलो. सैतान जोशुआच्या उजव्याक बसून आसा. जोशुआ याजक आनी याजकाची वस्त्रां मेळी जावन आसात. सर्वेस्पराच्या दुतान सैतानाक म्हळें, सैताना सर्वेस्पर तुका गुन्यांवकार करूं. वय जेरुसलेम विंचून काडलेलो सर्वेस्पर तुका गुन्यांवकार करूं. वो मनीस उज्यांतले काडिल्ले कोलींत न्ही. दुता मुखार उबो आसलो जोशुआ मेळी वस्त्रां न्हेसून आसलो. वॉट हॅपन्स इज दीस? कोलींत म्हळ्यार केंड न्ही, केंड, कोल. Plucked out of the fire. उज्यांत तो काडला. What God is saying, how God is defending. देव जोशुआक कशें डिफेंड करता. सैतान जोशुआ मुखार रावन सांगता आळ्याचे वस्तूर मेळ्ळें जालां. What did God say? God doesn't. देव जोशुआक जोर करिना. कोणाक जोर करता? सैतानाक. God rebukes Satan. It's in verse 2. Satan सर्वेस्पर तुका गुन्यांवकार करूं. And the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, O Satan. Even Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not the brand plucked out of the fire. आमकां जेजू न्हेसलें ना. पयलें आमी न्हेसूंक जाय म्हणून देवाचें उतर. Now imagine Satan is accusing your dress. तुजें ड्रेस मेळ्ळें जालां म्हणून सैतान देवा मुखार अक्यूज करता आसतना तुजें वस्तूर मेळ्ळें जालां म्हळ्यार क्रिस्ताचें वस्तूर मेळ्ळें जायना. क्रिस्ताचें नित्योत्पन्न तुका दिल्लें तें मेळ्ळें जायना. कित्याक तें कोणाचें? क्रिस्ताचें. तें उगडास करूंक जाय. At any point of time, the righteousness that you have will never become bad. Because it is ताणें दिल्लें तें नित्योत्पन्न तुज्या काळजांत आसलें न्हेसलें न्हेसून मेळ्ळें जावंक साद ना. पूण कितें मेळ्ळें जाता? बायलां तुवें कितें न्हेसलें? तूं कशें जियेताय? तूं मिस्टेक जाता आसतना थंयसर सैतानाक आवपास मेळटा आनी हाचें मेळ्ळें वस्तू दाखोव. It is not the God's righteousness we become. It will never. It will always there permanently forever.
पूण भायल्यान तुजें जिवीत रॉंग जाता आसतना सैतान तुका आक्यूज करता आसतना देव काल म्हणटा इज नॉट दिस ब्रँड प्लग्ड आउट ऑफ फायर वो खोलीत न्हू उज्यांत तावन काडलेलें हे खोलीत नाही जेजूच्या रक्तात हांव धुवन काडलेलें हो म्हजो बूट नाही गे जेजूच्या पाशावाच्या त्या एका उज्यांत हांव ताका पवित्र केल्लो हो व्यक्ती नाही गे वो ब्रदर हो सिस्टर God always defends us against the Satan. Now remember this. Satan के द्वारा आमच्या मोती ती हे accusation हाडटा many times. That's why many times we pray, Lord, I am wrong. Lord, I am failed. हांव सर्व wrong. Maybe you failed, so tell me the Lord, I am washed. Your righteousness is in me. 2 Corinthians 5:21. Jesus became sin so that आम्ही ताचे निर्जीवनपण जगचे पासून ते निर्जीवनपण परमनंटली आसा सो रेस्टोर बॅक टू द ओरिजिनल ड्रेस गॉड हॅज गिवन देवान तुका दिल्लें तें नितीचे वस्तू त्या खोलीत ताणें ताणें काडलें जीसस गॉड दॅट डिफेंडेड देवान त्या एका जोशवाक मेळे वस्तू आसल्याक डिफेंड केलें न्ही मुखार कितें सांगलें दुता मुखार उबो आसलो जोशवा मेळी वस्त्रां न्हेसून आसलो दूतान आपल्या मुखार उबे असले लागी म्हळें ताची मेळी वस्त्रां काडा आनी ताणें जोशवाक म्हळें पळय हांवें तुजो अपराध काडला आनी हांव तुका उत्सवाची या महिमेची श्रेश्ठ वस्त्रां न्हेसयता व्हॉट डज दॅट मीन when Satan accuses नव्यान भितर आसले तुजे वस्तू तुका तो दाखोवन दिता जगयता पुट इट ऑन इन अ प्रतापद ड्रेसनो हाकिಕೊಳ್ಳು put on your garment of praise put on the garment of glory Isaiah ಬುಕ್ಕದಾಸನೆ awake put on ನಿನ್ನ ಪ್ರತಾಪದ ವಸ್ತ್ರವನ್ನು ಧರಿಸಿಕೊಳ್ಳು what God says is he rebukes Satan at any point of time our महायालेखिन सर्वस्व मागणे करत असता he will not let but when the accusation comes from the Satan अगस राईट डबरी देव उडास करता कोणाक ते दिस अच्छा बगले कसल्याक सांगले नाही गे जोशुआच्या बगले कोण असलो अनेक असलो ताका सांगले अरे वस्तू नाही गे ते जर उबे असल्याक सांगले तर मातशें ते somebody else either an angel or a person आज आमकां कोणाक आमकां जागे जाय एकामेकाक ब्रदराक सिस्टराक you will tell put to remembrance ताका उडास घाड हांवें ताका न्हेसयला म्हणून that's why we encourage and tell who you are तूं कोण कृष्ण तुका कितें दिलां म्हणून उडास करता put on that dress ताणें परत ते ड्रेस तुका घालूंक रेस्टोर करचें of course there is repentance if there is wrong but his dress never becomes that ताणें दिल्लें तें वस्तुरो नितीचें वस्तुरो कधी कसं मेळत जायना मेळत आमची आमची साल ती साल मेळत जाल्यार क्षमा करूंक तो अवकाश दिता that's why he said he defended Joshua ताचे रंगे उबे असल्यान सांगलें काड ताचे मेळे वस्तुरो पळय हांवें तुजो अपराध काडला न्हेस म्हणून that's what he will tell for us आम्ही एकामेकाक पळयत आसतना तेंचो तो सांगता आमकां घाल ताका हे नवे वस्तू हांवें दिल्लें तें हेच उडास कर ताका रिमाइंड हिम रेस्टोर कर बिकॉज हू इज माय ओन चाइल्ड आय हॅव परचेस्ड हिम हांवें ताका मोलाक म्हज्या रक्तान घेतला म्हज्या उज्यान ताका पवित्र करून हाडला तो पवित्र मनीस God never allows Satan to do that's the work of the high priest okay you just see the high priest garments पळोवन आमी मुक्त्यान तो हाई प्रिस्ट परमेश्वरान महायाजक विशेष करून आमी 4 तांचे कलर पळयता 4 कलर्स इवन इन द टॅबरनेकल इवन इन द ड्रेस ऑफ द हाई प्रिस्ट खंयचे 4 कलर बंगाराचो कलर आसा गोल्डन कलर देन ब्लू कलर आसा ब्लू गोल्डन कलर इज ब्लू कलर पर्पल कलर जांबळेचो कलर मागीर चवथो स्कारलेट और रेड कलर हे चारच यू कैन गो एंड स्टडी एट होम make it thorough study about the tabernacle study about the high priest chapter 28 of Exodus so many chapters everything is speaking about our high priest Jesus Christ जेजू कितलो महोन्नत कितलो अद्भुत म्हणून सिंकचे समजचे जाल्यार Exodus book वाचले you will see the beauty of high priest and that high priest is Christ for us today the viewer and things are asa okay heavenly color first color is golden color किती दाखयता देवाची महिमा दाखयता gold is always representing the glory of God gold सरकार gold तसा नाही glory of God okay
It is the glory of God. So that's the color that we use. Jesus is glorious. Jesu महिमेवंत असता. Then heavenly color blue. Blue किती दाखयता? सर्कीचो color blue. Blue म्हळ्यार निळसो color. सर्क दाखयता. Heavenly color. Jesus brought heaven. Jesus brought the glory. And तिसरो color purple color. Okay, that verse circle, yeah. Chapter 28 of the Psalm, Exodus 28. ह्या खातीर तांणी 12 okay. असं नाही वचन कवडाच ना. Then there is the purple color. Purple कंचे कोण दिता? Purple color royalty. Royalty म्हळ्यार रायांचो कलर तो. तर जांभळी कलर रायांचो कलर. जेजू रायचो नाव ओके 28 fine. Gold, blue, purple and scarlet and fine linen. Okay, that's white. Huh? Fourth color is scarlet, red color. तिसरो कलर रायांचो. चौथो कलर तांबडो कलर. जेजू रायचा आसा, जेजूच्या रक्ताचो कलर आसा तेंचा. And fine linen, white, that is humanity. White color केलेले मनशाक दाखोवया for purity. Christ came the purity for man. तो मनीस जावन आयलो जेजू आमकां पवित्र करचे खातीर. Okay, these are the 5 colors that were used. And all these colors indicate the divinity of God. देवाची ते एक divinity हांगासर आमी पळयता. आता विशेष कितें म्हळ्यार त्या महायाजकाच्या इफोद आशिल्लें, एप्रॉन, दोगलो आशिल्लो, येदे कवच आशिल्लें, सकट आशिल्लें. ओके, 2 संख्या हांगासर पळया. विशेष तरेन महायाजक देवाच्या मुखार वता आसतना चॅप्टर 28 आसा वर्स 12 ओके, लेट्स रीड वर्स 12, एक्सोडस 28:12. हांवें इस्रायलीचो उगडास सदांच दवरचे खातीर एफोदाच्या बावळ्या पट्ट्यान ते फातर बसोवंक जाय आनी सोरेस्परा हुजीर आरोन तांची नांवां आपल्या दोनी बावळ्यांचेर उगडासा खातीर वोवयतलो. बाकाराच्या 12 ने एक्सोडस 28:12 सांगता ताच्या एफोदाच्या त्या बावळ्याचेर ताची 12 नांवां तो वोवयतलो. Thou shalt put the 2 stones upon the shoulders of ephod for the stones, memorial unto the children of Israel. Aaron shall bear their names before the Lord upon his 2 shoulders for a memorial. ताच्या भुजांचेर, करेक्ट न्ही, भुजांचेर ते पथर आनी ताचेर 12 नांवां आसलीं. कोणाची 12 नांवां? 12 कुळयांची, ओंची देवा मुखार मेमोरियल. जेजू आमचो महायाजक. So he is carrying us today before the throne of God. देवा मुखार आज आमची वचन ताणें वोवयली पथकाचेर वचून आनी तो आमची नांवां घेवन थंयसर आसा. He carries us literally. Cast your burden unto him. तो आमकां देवा मुखार रिप्रेझेंट करता. इतलें मात्र न्ही, तांची नांवां ताच्या हृदयाच्या गावाच्या वयर घालूंक आसली. ऑन द ब्रेस्टप्लेट चॅप्टर 28:36 जाता पळया. 28:36 आपोत बंगाराचो एक पाट नाही 29 28:29 28:29 अशा पवित्रनामात उद्धार करताना आरोन देवनिर्णयाच्या पत्नीचे इस्रायेलांची नावां आपल्या काळजावर वयतलो आणि ती सरस्वराच्या उगडासाक करतलो. 28:29 आणि ताची नांवां इस्रायलाची नांवां ताच्या ब्रेस्टप्लेटाचेर 29. अख्ख्या पोती पाट्या वयर नाव आसली आनी एफोदाच्या सगळ्या इस्रायलाचे नीलच्या नाड्यान अर्ध्या पोतयेच्यो पोतयो द्रुपदाच्या मुद्द्यान काडटाय. 29 अशें पवित्र स्थानांत भितर सरतना आरोन देव निर्णयाच्या पोतयेचेर इस्रायलींची नांवां आपल्या काळजार वोवयतलो आनी ती सर्वेस्पराच्या उगडासाक हाडटलो. ताची नांवां ताच्या हृदयाच्या कामाचेर वोवयतलो. Aaron shall bear the names of the children of Israel in the breastplate of judgment upon his heart. ताच्या काळजाच्या ह्या एका ताका हृदयाच्या त्या एका प्लेटीचेर पती मेमोरियला ब्रेस्टप्लेट कावाचेर
ही न्यायाधीश जावच्या विशयन तांचे जजमेंट तांचे बरें जजमेंट देवा मुखार तो हाडटलो when he goes into the holy place for a memorial before the Lord what it says is the names of the people of God is brought before God देवाच्या लोकांची नांवां महायाजक देवा मुखार रिप्रेझेंट करता आज जेजू आमचो महायाजक जावन तांची नांवां देवा मुखार उलोवप So what I'm saying is compare what Jesus is doing. जेजू महायाजक जावन आमच्या पासून कितें करन आसा ताच्या भुजाचेर आमकां ओन आसा आनी ताच्या काळजाचेर ताच्या कवचाचेर काळजाचेर हातून ब्रेस्टप्लेटीचेर सो ही इज कॅरिंग आवर नेम्स ओके ऑन द ब्रेस्टप्लेट अर्धे कवचाचेर ओके थँक यू So you saw on the shoulder, show on the heart of Jesus. Then third thing is on the head. Then some हांगासर पळयता verse 28, 36, 37, 38 पळया. अपूट बंगराचो एक पाटो कर आनी ताचेर मोर कांतयलेले फरमणे की उतरां कांतय सोरेस्पर पवित्र नेलच्या नाड्यान तो रुमालात बांद आनी रुमालाच्या मुखल्यान तो आसूंक जाय आरोनाच्या कपलाचेर तो आसतलो आनी इस्रायलितांनी भेटयल्ल्या पवित्र काणिकांनी काय दोष आसत जाल्यार आरोन तो आपणाचो करून घेतलो त्यो काणिको सोरेस्पराक मानवचे खातीर आरोनान तो पाटो सदांच आपल्या कपलाक घालूंक जाय नाजूक सणाचो एक जगलो कर आनी तशेंच नाजूक सणाचो एक रुमाल आनी कमरापाटो निपूण कस्त्या विधेन कर Okay. एक पाटो आणि मोर कांतले प्रमाणे ही उतरां कांतय सोरस्पर पवित्र या सोरस्पराक पवित्र म्हणून आणि निळशा नाड्यान तो रुमालाक बांद आणि रुमालाच्या मुखल्यान तो आसूंक जाय रुमाल म्हळ्यार तकल्याचे हेल्मेट ते जर होली अंट द लॉर्ड म्हणून आरोनाच्या तकलेक घाल कित्याक वाय यू पुट दिस मुखार सांगता तो आरोनाच्या कपलाचेर आसतलो आनी इस्रायलितांनी मॅडमची काणीक कशी दोश जाल्यार आरोन तो आपणाचो करून घेतलो आनी तो काणीक सोरस्पराक मानवचे खातीर आरोनान तो पाटो सदांच What does it show? इस्रायलांनी आमची काणीक सोडून आसल्यार ती चूक तो दोश आरोनाचेर आनी आरोन देवा मुखार व्हरता For forgiveness. As born I'm sorry. Who is perfectly holy? Holiness. If he doesn't give us holiness, we have no holiness. If he doesn't give righteousness, we have no righteousness. So Aaron, Thankar, Israel, तांचे दोष घेवन देवा मुखार बसो जाल्यार आज जेजू महायाजक देवा मुखार कितें घेवन आसा What is he doing for us? Can ever you be lost? जितने आपण म्हळ्यार हेंच करता हें एप्लाय कर तुका वर्स 36 कितें सांगता तें एप्लाय कर आरोनाच्या कपलाचेर आसलो तो इस्रायलाची बेडेलेची पात्रांची पवित्र काणीक आनी कांय दोश आसत जाल्यार आरोन तो आपणाचो करून घेतलो त्यो काणीको सोरस्पराक बांदूचे खातीर आरोन तो पाटो सदांच आपल्या कपलार घालूंक आसतलो There is always holiness unto the Lord fixed on Aaron, the high priest. The high priest is the कपलार केदाळे आसा तें देवा मुखार पवित्र म्हणून दाखोवच्या ही सगळी आतां जेजू आमचो महायाजक परमनंटली इज कीपिंग अस होली बिफोर हिम परमनंट जावन आमकां पवित्र जावन आसचें आतां आमचें उणेपण आमचे कितें दोश आसले ते क्षमा करची जेजू मात्र आमी आराधना येतना आमच्या मदीं रावन चोटयले म्हणची आराधना देवा पवलें गेना हांव साजना पावंक आसता जेजू मात्र तें पवित्र करियेत क्रिस्ताचें रक्त मारिफत मात्र तें पवित्र करियेत because we are still in the flesh पूण फ्लॅशान काम करिना आमी वी हॅव टू ओवरकम द फ्लॅश तेका पयसत दिला आमकां It doesn't give you any license to do anything wrong. तुका wrong करूंक any आलोचना license दिना. Don't make room for flesh म्हणटा तें सगळें. आतां आमी वाचलें Romans chapter 13 and 14 आतां. Put on the Lord Jesus Christ, सुमे जेजू क्रिस्ताक तो नेस आनी रक्त मसाक
अवकाश दे नका. Don't plan for fleshly work. What is he saying actually? Romans 13:14 अंदर जेजू क्रिस्ताक नेस. Okay, just read Romans 13:14. जेजू क्रिस्ताक नेस आणि रक्तमासाक अवकाश दे नका. Put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill the lust. This is the most important part, the later part. कोण आहे ते सांगा? Romans सगळे 13. जेजू ख्रिस्त कस तुमचे झुजा कवच कशे नेसा आणि कुडीच्या वळण्यात दरोशी करची चिंता ह्या पुढा सोडसोडा. ते करेक्ट ट्रान्सलेट करू ना. पुढेच्या वडण्याक अवकाश कर दे नका. प्लॅन कर नका. Actually it means don't make provision for flesh. Don't plan to do sin. Don't plan to do anything evil. प्लॅन कर नका. That's most important. संसाराचे लोक करतात प्लॅनिंग. कसं पाठ करीत पण आम्ही जेजू ख्रिस्ताक नसिल्ले वाईट करून प्लॅन करून साधे. डोंट मेक प्रोविजन. डोंट मेक रूम. देखून जेजू सांगितले आत काढ सगळे. That's a different understanding. Okay? That thought that comes to make you sin, cut it off. त्याने कटकल म्हणे काले आत काढतो म्हणून सांगितले नाही. तुझ्या मोतीन ती आलोचना त्याने ती आलोचना कट कर म्हणले. कडे घातले पाय कटले काही हात कटले डोळे कटले काही. That is not what Jesus said. Physically cut the command that comes. नाही करत ते command कट करो पाठ करो command चे cut the command. Cut the thought that brings the action to do evil. तो काय evil करो पाठ करो किती command येता गे ते command cut कर. Don't make provision for sin. That's what he said. It's not with the eyes or the hands. Nobody can live that. The Holy Spirit is the one who helps you to cut. ते कट करो पवित्र आत्मा जेजू ख्रिस्त इंडस्ट्रीवर विसात जाता. आणि देवा मगर आमची काणीक नेसवासारखी जावं तू जेजू आसा तेंचा. It is through him we bring the worship. Romans chapter 13 and 15 किती आसा क्रिस्त मोरिफात तुम्ही देवाक बली भेटया. आराधनाची बली क्रिस्त मोरिफात. वाय? बिकॉज हिज ब्लड इज इम्पॉर्टंट. त्याचे रगत बारे गरजेचे नाही जाल्यार आमची आराधना देवा मुखार वचना. इट गोज ओनली थ्रू क्राइस्ट हाय प्रीस्ट तो महायाजक. Hallelujah. I hope you are blessed and understood something about putting on Christ. क्रिस्ताक नेसोन असे आमचे जिवीत. No room for flesh. So मागणे करत असताना मोडा संदर्भ. What you put on, you become the same thing. किती तुम्ही नसतात त्यांचं तुम्ही जातात. Because it's the character that is going to come inside. ते सॅच्युरेट जातात तुझ्या भोवताली. आज ख्रिस्त कमी नसल्यामुळे आम्ही तरी ख्रिस्ता बरीच जातात. Hallelujah. Let's stand together and pray. Bless your name, God. Worship you. Exalt your name. Adore you, God. बाबा आम्ही तुका हरकत देता आमच्या कळसता सुम्याओ बरोबर आमकां देवून तुझ्या उतरांत उलयल्या कसो तुका हरकत देता. क्रिस्त आमचे तेंची येता. क्रिस्ताचो जीव आमचे वयर ते आसता. बाबा तूं दाखोवन दिता क्रिस्ताक आमी नसल्या बाबा तुका आमी हरकत दिता हे नितीचे वस्त्र सर्वस्नावाची वस्तू तुवें आमकां नेसयलाय. आदामान हे व्यक्तीन तुवें नेसयलें सुद्दां. मुखार क्रिस्तांव तुका कितें तें नसूंक आसा की तें पयल्यान तुवें दाखोवन दिलें आनी तुका आमी हरकत दिता आज आमकां क्रिस्ताक नसूंक तुवें तें नेसयलाय. कितें आमी भितर नेसल्या तें परत तुजें उतर सांगता तें भायर तूं नेस म्हणून तुज्या जिवितांत. बाबा आमी मागता हें सत्य आमच्या जिवितांत कार्यरूपांत जावचें पासून. तें उतर सांगता एनडीओ म्हणून कितें आमी जावन नेसता ताचें बरें जाता म्हणून तें कॅरेक्टर. बाबा मागता क्रिस्ताचे ते गुण सगूण आमचे जावचे पासून. आनी रक्तमासाच कितेंच अवकाश कर दिनासे. नॉट टू मेक एनी प्रोविजन फॉर द फ्लॅश. बाबा मागता आमकां हर एकल्याक ह्या सदांच थीर रावन तूं फोकस हें उजवाड नाशिल्लें जिवीत आमचें जावन दिता. आर्मर ऑफ लायट दॅट वी पट ऑन. बाय मागता हर एकले आमी हें आर्मर घेवन आसचे पासून. एफेसियन्स चॅप्टर 6 नासल्यावर मेळटा जुदा गांवाची नसून नासलें बरें. बाबा मागता आमकां हर एकल्याक ह्या जिवितांत सोम्या ती जैताचें जिवीत जावन आसचें पासून आमी नसून आसच्या. आनी बाबा आमी तुका हरकत दिता आमकां जे महायाजक जावन जेजू दिल्ल्या पासून जेजू महायाजक जावन बापाच्या वचच्या पासून आमची नांवां ओळ आसा. ताच्या काळजाचेर आनी ताच्या भुजाचेर बाबा तुका हरकत दिता. प्लीज इंटरसीड कितें आरोनान ते दीस इस्रायल लोकां पासून केलें न्ही ताच्या ती सवडे जावन आसा. वर्तरी तेंचे जेजू क्रिस्त बाबा मुखार आनी पवित्रपण ताचेर जावन आमकां दिवन आसा.
आणि पवित्र करता येतो. देवा मुखार तरी आमची काणी मानवसक्षेतून तू करता येतो. कमी करीत असताना बाबा मागता आमकां हर एक ह्या स्वतंत्र रावंक मुखार जेजू महायाजक जावन आमचे खातीर कितें कर आसा कितें जाण जावन आमचे जिणेंत पवित्र आनी पवित्र जावन जी आमच्या आमकां सलयमान मागता हर एक आमकां बडवत कर. मुखार आमी येत आसतना ह्या वर्साच्या अखेरीक बाबा तयार कर आमकां क्रिस्त ती आशिल्लें जिवीत. क्रिस्त न्ही हांव न्ही क्रिस्त जियेता म्हणून जाण जावं प्रथमास न्ही जेजूचे ते पवित्र बोळान हांव जियेता म्हणून बाबा त्या प्रमाणे हर एक सलयमान मागता. तुका अर्गणित हांव करचें हांव उतर बसो तुका अर्गांव बोळवून केल्लें बसो तुका महिमा होगळा पडिता मागता जेजू क्रिस्तच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन. अंतिम आशीर्वाद घेया आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा कसो मोग आनी पयलीच कसो एक कोट आमचे सगळे आनी सर देवाच्या लोकां सगळे आता आनी सदां काळ आसा. आमेन आमेन.